काणकोणच्या नव्या महामार्गावयल्या पुला पोंदाक 4 रस्त्यार म्हणटा थंय नुस्तें विकप्यांनी जागो आडायला। तेका लागून गाडयांची गच्चमुड्डी जाता। बरीक भर म्हण गोरवांय पुला पोंदाक बसतात। पावसात सावळो गोंधळच जाता। मार्केट बुरशें आसा म्हणून आमी थंय बसचे बदला पुला पोंदाक येवन बसतात। नुस्तें वेवसायी रजाव दितात। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। काणकोण तालुक्यातल्या 4 रस्ते हांगासर जो हायवे नवीन जाला आणि ताज्या मुळाक जे आसा ते सामकें एक जंक्शन जाल्लें आसा अशें म्हणपाक आमकां हरकत ना। कारण ह्या जंक्शना वयल्यान 4 रस्ते किंवा मडगांव वचपाचे जाल्यार एक सायडीन मडगांवसान येवपाचो जाल्यार दुसरे सायडीन कारवार आनी दुसरे सायडीन बाजारान वचपाचो अशा तरेचें हे चौफेर तरेचें हे जंक्शन। आणि ह्या जंक्शनाचेर जो फ्लायब्रिज आसा ह्या फ्लायब्रिजाच्या मुळाक जे आमचे नुस्तेकान बायलो आसा ते हांगासर नुस्तें विकपाक बसता। आणि हांगासर नुस्तें विकपाक बशिल्ल्यान हांगासर एक तर नुस्त्याक लागून बरेचशे जण गर्दी जाता आणि पावस पडलो जर जाल्यार गोरवां येता जाचे कडेन रेनकोट ना ते लोक येवन रावतात। बरेचशे जण नुस्तें घेवपी लोक येतात आणि हांगासर सारकी एक झुंबड जाता। आणि जर तर हांगासर अपघात जालो जाल्यार कोणार जबाबदार धरप हो मोठो प्रश्न। ह्या विशयाक लागून काणकोणांतले एक नगरसेवक धीरज नायक गांवकर हाणें सांगलां की हे जे नुस्तेकार आसात तांकां सिस्टमॅटीक मार्केटांक बसून सिस्टमॅटिकली तांची अरेंजमेंट करची ना तर हांगासर इतलो प्रॉब्लेम जाता। त्याच बरोबर नुस्त्याचें उदय हांगासर मेळत थंय पडटा आणि एक वेगळे वेगळे तरेचे नवे नवे समस्या तयार जाता। पूण जेन्ना आमी ह्या बायलां कडेन उलयले त्या वेळाचेर ते कितें म्हणटा ते नुस्त्याचें मार्केट आसा ते खंय बसपा खातीर खंय हायट आसा वयर फर्सान बसचें पडटा। दुसरी गजाल म्हळ्यार तांकां ज्या तरेन क्लियरिटी जाय म्हणजे नितळसाण जाय ती नितळसाण ना। त्याच बरोबर ते मार्केट खंय बारीक आसा अशा तरेचे वेगवेगळे समस्या आसा। आतां हो विशय जो आसा काणकोणच्या नगराध्यक्षा कडेन गेला। नगराध्यक्ष म्हणटा की सद्या आतां हो जो विशय आसा तो नवीन मार्केट बांदतरी सुट्टलो पूण आतां खंय टेम्पररी तो ट्रिटमेंट हांकां कितें तरी करपाचो आतां प्लॅन चल्ला। म्हाजे बरोबर चीफ ऑफिसराक धरतले कित्याक एडमिनिस्ट्रेशन चीफ ऑफिसर पळयता म्हणून चीफ ऑफिसरान काम तें तरी आसतना आमी तेणी आमकां मातशें रिक्वेस्ट केला म्हणून हांवें चीफ ऑफिसराक म्हणून चीफ ऑफिसराक सांगला अशें आमकां रिक्वेस्ट केला। तेन्ना फुडलीं काम आसा तें चीफ ऑफिसर जालें आणि तेन्ना हायवेकूय एक लेटर करता आमी जे लोक आतां ते थिंग बसलाय तेन्ना तेमकां काडपा खातीर हायवेकूय लेटर करतले तेमचेंय काम तें हायवेचें पयलीं काडपा तुमी प्रयत्न केलो काय कितें तुमी? हय काडपा प्रयत्न केलो तरी आसतना ती परती परती येवन बसताय म्हणटकीर सामकें आमकां राखोन घेवन बसपाक आमकांय हें जायना। कितें आतां 2 वर्सां जालीं बोवाळ मारता प्रत्येक मिटिंगे हांव सांगता चीफ ऑफिसराक आमचे बाकीच्या हाका सांगता ऑथॉरिटीक कित्याक जे हायवेचेर जे इनलिगली जे कोण नुस्तें विकता प्लास्टीक विकता कितें फ्रूट विकता ते तुमी काडा। तांकां वेजिटेबल मार्केटार वेजिटेबल विकपाचें आसा मार्केट आसा येद व्हडलें फीश मार्केट येद व्हडलें बांदलें आसा। फीश मार्केटांनी बसपा जागो आसा थोडे बायलो बसता थिंगा आनीक हे कितें म्हणल्यार येवप आनी सबंद हायवेचेर बसप ब्लॉक करप हायवे हिंगा एक्सिडेंट जावप आनी हो एक्सिडेंट झोन आसा पळय करमल घाटाचो इन्सिडन्स पळय जालो एक भुरगो मेलो पळय एक जबाबदार सुद्दां ही ऑथॉरिटी आसा कित्याक टायमार तेमी एक्शन घेयल्ली ना। आनी हिंगा सुद्दां आतां कोणी वायट इन्सिडंट जातलो आनी मोडटकीर सगळें ऑथॉरिटी जाग जाता काय कितें कोणा तरी गरजे भायर वयतलो आनी तेका जबाबदार हो म्युन्सिपालिटीचो चीफ ऑफिसर आनी हे कोण आसा पळय बाकीचे ऑथॉरिटी इवन PWD आतां ऑथॉरिटी पळय आसा हायवेची तेंकां दिश्टी पडना तेमी पळोवप न्हू हें बाबा हायवे कुशीं जे नुस्तें घेवन बसता जावं पुलीस आसा पुलिसान सुद्दां विचारपा जाय बाबा तुमकां लायसन आसा हें आसा तें आसा म्हणजे लायसन काडून जे वर्सा टॅक्स भरून जे म्युन्सिपालिटी जे बायलो पळय बसता त्यो मारता ती दिसभर मूस मारता आनी इनलिगल नुस्तें विकप आनी ह्या लोकांनी वचप आनी तेंगे तें नुस्तें हाडली तें पाडून तेमी भायर मारूंक पडटा म्हणटकीर हेचो हे पळय हिंगा बसता हेचो हप्तो म्हाका दिसता कोणा तरी वयता नाल्यार ते सपोर्टाचेर जावपाक शकना। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, समृता खणगांवकर आनी शिवानी सांगेलकार।